सगळीं उबी रावन मिसाचे सुरवातेक गायत गावया. वंदन तुका, ए 37, पान 20, ए 37, पेज 20. सोर्गीच्या बाबा वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोगोल करून आर्गां दिता, तुजो शब्द आयकून तयार आसा. तुजो मोगोल करून आर्गां दिता, तुजो शब्द आयकून तयार आसा. देवाच्या पुता वंदन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. तुजो मोगोल करून उतर दिता, काळजांत तुजो फाटलाव करता. तुजो मोगोल करून उतर दिता, काळजांत तुजो फाटलाव करता. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. मागीर मोगाचो येवकार ह्या देव मंदिरांत, ह्या मिसाक. ह्या मिसांत आमी जुआंव मारियान फेर्नांडीस हे आमचे बाबा पासत मागता. ताची गोची आज म्हयन्यांचो उगडास करतात. सर्गींच्या बापान ह्या आमच्या बाबाक सासणीक जिविताची भरती फावो कर म्हूण मागतना मागुया. एक आमचो भाव लायस मार्टिन्स अंतोल्ला बागावेली, ताकाय सर्गीच्या बापान आपले शांतीन विसवान घे म्हूण मागतना खेरीत भाशेन मागूंक लायलां. फ्रँक पेरेरा आनी सिसिलिया पेरेरा आमच्या भाव आनी भयणी पासत, तांची भलायकी पासत, तांकां देवान कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनी कश्टांतल्यान तांकां बुजवण आनी सोंसणीकाय फावो जावं. तशेंच आज आमच्या फिरगुजेंत दोंद्रे इनास लोरेन्स, व्हडलें फेलिक्स दे आल्मेदा आनी मुलाती विवेक आनी अनालीज मास्करेनीस हे गोरांनी सायबीणमांची भेट, सायबीणमांची भेटी उदेशी तांच्या घरांत शांती, समाधान आनी बरी भलायकी वांगड्याक मेळूंक मागुया. आज म्हयन्यांतलो पयलो शुक्रार, ह्या दुसऱ्या म्हयन्याच्या, फेब्रुवारी म्हयन्याच्या. मागुया. आमकां एक एकल्या जेजूचें काळीज आमंत्रण करता, म्हजेशी यात, म्हजे लागीं विसव घेयात, हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. तशें काळजांत आमकांय सगल्यांक आसरो मेळूंक खतखत्यान हे मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बामणीचो पवित्र सभा आयज करता परब करून आमच्या भारतांत ग्रासियास आनी पैद्रू बाप्तिस्तान तांची सांगती नागासाकी वाठारांत जपानाक तांणी आपलो जीव दिलो भावार्था खातीर. गोन्सालो गार्सिया आमच्या भारतांतलो वासय, आदी बासेन म्हणटालेत त्या वाठारांतलो तो एक भारतीय आवय आनी पुर्तुगेज बापूय तेंच्या कुटुंबांतलो तो आनी थंय जपानाक भावार्थ पुरगुट्टना ताणें आपलो जीव दिलो. भावार्थ आमचोय दिसा दिसपट्टो जिवितांत सांबाळूंक आनी जियोवंक आमकां कृपा मागुया. हांव पातकी सर्व देवा आनी तुमकांय भावा भयणीनो म्हजो विनय उचारून सांगता, मनाक चिंतून प्राण विचारू, वायट धरून आनी बरें चलून हांवें जायतीच पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच कुवार मरी, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकांय बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्व बलिश्ट देवा, समेस्त भाग्योंदांची गोठाय तूं भाग्योन गोंसाल गार्सिया, पेद्र बावतिस्ता, पावल मिकी आनी तांच्या सांगात्यांक रोगशास्त्रीपणाचे वाटेन सुम्याच्या कुर्साचो पाटलाव करूंक तुवें आपयले आनी तेच वाटेन सासणीक मोहिमेक पावयले. तांची कालती विनवणी मानून घे आनी तांचे वरी कुर्सायल्ल्या सुम्याचो पाटलाव करूंक आनी मोरो पुऱ्यान बावार्थ सांबाळूंक तुका विस्वासी रावंक तुजो दैवीक आदार आमकां दी. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यंत पावलून कोरितकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, सगल्या वस्तूंनी आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखयता. कश्टां दुकांनी, वचोण्यांनी, हाल उब्रद्यांनी आमचेर चेरमोन मारलें तेन्ना, आमकां बंदखणींनी घालें तेन्ना, आमचेर खोलपले तेन्ना, तशेंच वावरात कश्टां मदें वो जागरण आनी उपास आमकां करूंक पडले तेन्ना आमी थीर रावल्या. साद्या मनान, जानवायेन, मातमेपणान, भोळेपणान, पवित्र जिणेन, असलमगान, सोत उलोवन आनी देवाचे पदवेन आमी चल्ल्या. दोनूय हातांनी प्रमाणीकपणाची हातयेरां घेवन आमी झुजल्या. मान तसो बेमान, बेअब्रू आनी आब्रू ही आमची गोत. आमी सोत उलयता आसतनाय आमकां दोंगी कशे आनी सगलीं आमकां वळखतात आसतनाय आमकां अनोळखी कशे कोरल्यात. तशेंच मरणाक पावलोले पूण आमी अजून जिवे आसा. आमकां मारल्यात, बडयल्यात, तरी आमचेर मरणाचें फॉर्मण पडूंक ना. दुखी बरीत तरी आमी सदांच संतोच बरीत, गरीब तरी जाणट्यांक जायत्यांक ग्रेस्त करता. आमचे लागीं कांय ना म्हूण आमकां दवरल्यात, तरी आमचे लागीं सगळें आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. तुमचो जबाब आमी तुका वाखाणटांव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव आमी तुका तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नाका नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोल्या मुदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. जबाब आमी तुका वाखाणटांव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास करात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता पूण ताचें बळेपण जिवीत भर तोखता. जरी रात काडली दुखां गोलोवन तरी फांत्या पारार संतोसान उल्हासता. जबाब आमी तुका वाखाणटांव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकूत कर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुखांत रडण्यांत काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासतना सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुका दिनवासतलो निकेताली. जबाब आमी तुका वाखाणटांव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सगळीं आमी उबी रावन उद्गाराचें गायन गावया. बी 10 पान 27, बी 10 पेज 27. आमी दुसरो श्लोक गावचो. Soy सर्वेस्परा soy, soy सर्वेस्परा soy, soy, soy सर्वेस्परा soy, soy सर्वेस्परा soy, soy, मनीस जुळ्या वरवीं ह्या जगांत जीव आसा. देवा तोंडांतलें उतर ताचो जीव पोसता, जीव पोसता. सोय सर्वेस्परा सोय, सोय सर्वेस्परा सोय, सोय, सोय सर्वेस्परा सोय, सोय सर्वेस्परा सोय, सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, कित्याक तांच्यांनी आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक हेमकोणांत नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरूय पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भूंय पळना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच तुमी भियो नाकात, शेरक्यांच्या भिऱ्यां परस तुमी अदीक व्हरची. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर पोरगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय पोरगडटलो. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा Gonzalo Garcia, Pedro Baptista, Paul Miki आनी सांगाती मार्तिरींचो उगडास करता. खरें म्हळ्यार ही परब काल आनी काल आमच्या गोंयांत आमकां परब आसली. से कातेद्राल आमचे ओल्ड गोवा बिशप साहेबाची इगर्ज ताची संस्कारणीची, देखून ही परब गोन्सालो गार्सिया, आनी ताच्या सांगात्यांची आयज सातवेर वेल्या. गोन्सालो गार्सिया म्हणटात तो बासेन, आदी बासेन आतां वसय हे वाठारांतलो आनी उर्बेन बोल्लोलो क्रिस्ती भावार्थी. तो जेजुईत संस्थेन भितर सरता आनीक आपल्याक मिशनार जावंक कशी आसा म्हूण दाखयता आनीक ताका थंय जपानाक धाडटात. गोन्सालो गार्सिया जपानाक जॅपनीज भास खूब बरी शिकता आनी खूब बरो उलयता. आनी जेन्ना ते गांवांत जपानाक भोव करून नागसाकी वाठारांत मिशनार पाद्री येतात आनी दुसरे बिजनसमॅन येतात, तांचे लागीं तांकां जॅपनीज भाशेन सांगूंक तो फुडें सोदता. जावं ते पुर्तुगेज आसात तांकां पोर्चुगीज भाशेंतल्यान जॅपनीज भास दाखोवपाक गोन्सालो गार्सिया वावुरता. पूण ताका जेजुईत जावपाक मेळना, ताका जेजुईत जावपाक ते दिनात. तो मागीर फ्रांसिस्कन ऑर्डरीन भितर सरता आनी थंय जपानाक तो फ्रांसिस्कन पाद्री बराबर भावार्थ पुरगुट्टा लोकांक खुशालकायेन भावार्थाची गवाय दिता. गोन्सालो गार्सियाक खूब देवान हुशारकायेन भरिल्लो. जेजुईतपण सोडलें तेन्ना तो एक बिजनसमॅन जाता आनी सक्सेसफूल बिजनसमॅन. मागीर सगळें सोडून दिता, कित्याक ताका भाग्यून जावं ती जेजूची बरी खबर परगटपाची आस्त आसा. आनी देखून जेन्ना तो मोटवाशी जाता, फ्रांसिस्कन मिशनरी जाता, सगळें सोडून दिता आनी बरी खबरे खातीर वावुरता. कोण तरी लोक राजाक त्या काळाच्या 16व्या शेंकड्यांतल्या तांचेर आड कसली तरी गवाय दिता आनी ते सगळे क्रिस्तांवांक धरूंक हुकूम घालता. तांकां धरचे आनी तांकां मारचे असो हुकूम घालता. आनीक बाग्यून गोन्सालो गार्सियाक पेद्रो बाप्तिस्ता तो स्पॅनियर्ड आनी दुसरे सांगात्यांक दवरतात आनी तांकां नागसाकी एका दोंगरार वतात आनी खुर्सार मारतात. तांकां खुर्सार मारतात आनी तांचो जीव काडटात. पूण ते भियेनात. आपल्याक खुर्सार मारूंक व्हरतना पुराय खुशाल जेजू पासत कोश सोंसपाक खुशाल. आनी देखून तांकां मारतले आनी दुसरी अजाप जातात. गोन्सालो गार्सिया ते काळार एक एक राणयेक बावतीज्म दिता आनी ती इतली खुशाल जाता ताचें भाग्यून जिवीत पळोवन आपल्याचें नांवूच बदलता आनी गार्सिया म्हूण नांव घेता. हो भाग्यवंत जेजू पासत आपल्या सांगात्या बरोबर जीव दिवंक तयार आसता आनी खुर्सार तांकां जिविशी मारतात. भाव भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. जिवाचो कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाका जेजू म्हणटा, कित्याक तांच्यांनी आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आमी भियोंक जाय आत्म्याचो आनी कुडीचो नाश करता ताका. आनी तो म्हळ्यार सैतान देवचार आमकां तामनासतना ताळणी घालता, नाडटा. देवा आनी मनशां सोंशिल्लीं पयस दवरता. ताका भियात म्हणटा जेजू. आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणा नाश करूंक तांक आसा, ताका उदीक भियात. जेजू आपले शिसांक शिडकायतलो. आमकांय आयज तीच शिडकावणी जेजूची. आज संवसार सगळ्यांक आमकां बोलयता. जायतो लोक मिसाक वचना, भावार्थी जायतो लोक बेसरमाय, indifference to God, indifference towards religion आमकां दिश्टी पडटा. एके वाटेन आमी पळयता कुंभ मेला म्हूण चलता हेंच्यांनी, खंय प्रगयाज म्हणल्यार थंय खूब क्रुटांनी लोक आनी कितलो लोक मेला स्टॅम्पीड जावन, तरूय आसतना इतलो लोक थंय they want to take a holy dip आनी ती डीप घेवन ती आपली पातकां भोगसतली म्हूण चिंता. योगी कितलेच पावटी वचून उदक न्हातात. एके भाशेन तांची भावार्थाची गोवाय आमची कितें, आमकांय एक एकल्याक पाठयल्यात देवान आपल्या पुता जेजूचे बरी खबरेचे गोवाय जावन. आनी हें वरोस उत्सवीक वरोस आमचें. बापसाहेब आमकां म्हणटा तुमी भरवंशाची यात्रेकारां. कोणाक गोवाय दिता आमी? कुर्सार मारलेले जेजू. He is our hope, he is our salvation, he is our life. कुर्सार मरून जिवन जाल्ल्या जेजूक आमी पुरगुट्टा. ह्या जेजूक पुरगुटूंक गोंसालू गार्सिया 16व्या शेंकड्यांत नागसाकी जापानाक आपल्या रोगतान एके भाशेन जमीन ताणें भिजयली. ताणें आनी ताच्या सांगात्यांनी कितलेच जाणटे 40 आनीक 7 कितें ते मरूंक तयार जाले, जिवंक नात. आनी आज पर्यंत कितलो लोक भावार्था पासत कोश सोंसता, कितले आमचे मिशनार आज पर्यंत जेजू खातीर मरूंक तयार आसा. ताचेर भरवंसो धरून कोणाक पोरगुट्टा ते कुर्सार किडालेल्या बागेवन पावलो गोस्तान उर्बेन उमेदीन बोळान म्हणटालो आमी पोरगुट्टा तो जेजू कुर्सार किडालेलो जेजू. We are proclaiming to you the crucified Jesus. तो कोण? आमकां शक्ती, आमकां बापाचें बोळ, आमकां भोगसणें, आमचो भरवंसो. आनी देखून बापसाहेब हें वरोस उत्सवीक वरोस, जुबली इयर. वरोसूय पुरो आमी आयकतले हांव जुबली इयर जुबली इयर म्हूण. मागीर घरा गेल्यार जुबली इयर म्हळ्यार कितें कोण नको. जायते फावटी आतां बाप्तिज्माक सॉरी कुमन्याक पार्टी आसतली आनी थिंगा कोण तरी एम सी आसतलो, क्वेशन करतलो जुबली इयर केन्ना कोमेस जालें, जुबली इयर केन्ना खबर जाता. आनी आमी सगलीं स्नॅक्स हातान चोयताय नको खंय गेल्लो खंय ना, कितें हाडलां कांय ना. हें उत्सवीक वरस पाप साहेब 2025 तें तरी जाणा जावया. 2025 वर्सां जातात सोडवणीची, देखून हो उत्सवीक वरस. मागीर 2033 इयर्स, 2033 जाता तेन्ना फुडें तुमी हांव आसतना 33 इयर्स जाता तेन्ना आनीक एक उत्सवीक वरस जेजूच्या जिविताचें. 33 वर्सांचो आसतना जेजू मेलो. So it would be 2000 years of our faith. जेजूची सोडवण 33 वर्सांचो आसतना कुर्सार मेलो तेन्ना पापसाहेब 2033 वर्साक आनीक एक उत्सवीक वरोस म्हूण समजता. कित्याक हो आमचो भावार्थ ओदीक थिरावंक, ओदीक ओकोंड करूंक. आनी ह्या भावार्थाक आमी गोन्सालो गार्सिया आनी ताच्या सांगात्या भाशेन गोवाय दिवं. आज गरजेचें भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ आमी जियोवंक, आमी लजेना जावं, आमी पोरगोटूंक जेजूक. आनी आमचे कितले मिशनार आज पर्यंत हो वावर करतात. आमचो भाव शेल्डन याज्ञीक डिकन आनी ताचे सांगाती हेंच्यांनी नगरावेली गेल्ले आसात. आनी तो म्हाका फोन करून सांगता कसलें जिवीत फादर हांगा म्हणटा, कितले सादो तो लोक, केदो व्हडलो भावार्थ तांचो, खंय भशेन ते आपलो भावार्थ जियेतात. तुमकां येतोच घडये तो सांगतलो. अवघड परिस्थिती थंय, धाकटुले रस्ते. ताणें म्हाका एक पिक्चर धाडलां, उदक ना थिंगा, उदक ना, उदक मेवना, बोरवेल आसा, ते बोरवेल तो आपूण ताणें फोटो काडला ताचो, तो आपूण बोरवेलांतल्यान उदक हाडूंक काडूंक वावुरता. असले परिस्थितीन हे आमचे भोव करून पिलारचे पाद्री, आमचे सालेजियन पाद्री थंय मिशनरी वावर करतात. भाव भयणीनो, हो वावर जेजूचो आनी ते भियेनात, ते भियेनात. तांकां जायत्यो आडकोडी, सरकार तांकां इस्कॉलांनी टिचरींक फी फारीक करिना. आमच्या इस्कॉलांनी टिचरींक सगल्यांक गोवोरमेंटाचे पगार येता, तांकां थिंगा येना पगार. आनी पगार येना म्हूण तांणी इस्कॉलां बंद करूंक ना. ते आदिवासी लोकांक, ते ट्रायबल लोकांक वयर काडूंक शिकोवंक जाय तांकां. बाबडीनो हो वावर जेजूचो वावर आनी आमकां एक एकल्याक जबाबदारी आसा, एक एकल्याक जबाबदारी आसा. आमी बरी खबरीचे पुरगुटणार आज ही परब करून घरा वयता आसतना गोन्सालो गार्सिया भशेन आमचो भारतांतलो तो मुंबय रावलो, तो मुंबय वाडलो तो, आनी आमी ताका वासय म्हणटा. ह्या जाग्यार जंय गोन्सालो गार्सिया जल्मलो आनी वाडलो ताका आज वासय म्हणटात. आनी थंय गेलो बावार्थ पुरगुटून आनी बावार्था खातीर खुर्सार मेल्लो जेजू भाशेन रोगत वारयलें. आनी देखून पवित्र सभा भारताची खुशाल जाता ह्या भाग्यवंताची परब, ह्या मार्तिरीची परब करून आमकांय बावार्थान थीर कर म्हूण हे मिसान तेच जेजू लागीं मागुया. भेटोवन एक आमी गायन गावया सी सो बागेंतल्या फुलां मदें पान 30 C6 page 30. बागेंतल्या फुलां मदें रानांतल्या झाडां मदें गोरींतल्या धातू मदें ईश्वरा सोदले देणे गोरींतल्या धातू मदें ईश्वरा सोदले देणे जेजूच्या काळजा सोदे पेटयता काळीज म्हजें जेजूच्या काळजा सोदे पेटयता काळीज म्हजें दर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेंवे भितर राजाच्या देव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें राजाच्या देव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें. भयणी भावंडो, आमचें बलिदान सोदपोत वेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेश्वरा आमचे मोगाळ बापा गोन्सालो गार्सिया आनी ताचे सांगाती भाग्यवंतांनी आपल्या रोगतान क्रिस्ती बावार्थाक उमळीक आनी प्रसिद्धीक साक्षी दिली देखून आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान ती देणी तुका मानता तसली जावं. हे योजना वरवीं आमची पातकां धुवून वचूं आनी आमचे काळजाचे ओतरेक आनी मागणी तुजे मुखार पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीधरा आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. गोन्सालो गार्सिया, पावल मिकी, पेद्रो बाप्तिस्ता आनी ताचे सांगाती रोक्षाश्यांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें आमचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेन तूं परजळायताय. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 Albarazzo sportu. Povi, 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 Albarazzo sportu. Sorgani senza voglia, Organin संसार तुझ्या वैभवा, स्वर्गानी संसार बोल्या, Organin संसार तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी, उत्सर्गी उत्सर्गी, उत्सर्गी उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराची नावी, सर्वेस्पराचे नावे येता सर्वेस्पराची नावी, सर्वेस्पराचे नावे येता उत्सर्गी, उत्सर्गी उत्सर्गी, उत्सर्गी उत्सर्गी, तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच आनी कास घेतलो. तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकणचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूढ पोरगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दीन भासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपली तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाबा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबा, सिमी आमचे आदारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा जिवाम हाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपयलो. बावतिज्मांतल्यान जेजू बरोबर तो मेलो तशेंच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जालो. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमचे बामणीची काकूत करूं तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन हे मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची आनी आमची माई सांगती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदूत बागेवन गोन्सालो गार्सिया आनी ताचे सांगात्यांची आमचो आस्कारी बागेवन मिगेल आनी सूर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भोगता बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आतां आमी सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे आमच्या बापा स्वर्गीचो, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटा तातूंतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवायटींतली आमकां दिवार दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मनशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कितें वटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन दुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप कटले आमची ककलोत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप कटले आमची ककलोत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. कोस्तो जेजू जिव्या देवाचो पूत आमचो सरवुंडार ताचो उत्सव आमी संभ्रमता. भरवंशान आमच्या जिविताची यात्रा करता. ताका शेवून ताका गोवाय दितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजान शेवतना गायन गावया. म्हज्या देवा तूं सोर बरो. डी 27 पान 61, डी 27 पेज 61. म्हज्या देवा तूं सोर बरो, रोजगार मोजो रोनी करो सगळ्या काळजाक इजवो प्रार्थुया. मोगाळ बाप्पा, सोर्गींचो उंडो घेवन जेजू सवें आमी एक कूड जाल्या. ताच्या मोगांतली वेगळी सरूंक आमकां केदींच निर्मू नाका. आनी गोन्सालो गार्सिया, पावल मिकी, पेद्रू बाप्तिस्ता ह्या तुज्या रोक्षाशींची देख घेवन मोरो पुऱ्यान आमचो मोग केला ताचे खातीर सोर कोश्टां अडचणी आडकोडींचेर जैत व्हरूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. बांबडीनो, आज सांजे म्हयन्यांतलो पयलो शुक्रार जाल्ल्यान स वरांचेर मीस, ताच्या आदीं 5 ते 6 कुमसारां आसतलीं. आनी आज आमची सोपुल्लीं भुरगीं पयलो कुमन्याक घेवंक तयार जातात ती तांची आज निमाणी प्रॅक्टीस आसतली. 4:30 वरांचेर तांकां आपयल्यान ही प्रॅक्टीस आयताराच्या पयल्या कुमन्याच्या दिसाची जातली. तांकां जाय ती तयारी करची पडटा. म्हणटच मीस 6 वरांचेर आनी मागीर एडोरेशन आसतलें. तांचे पासत बूक करून हे सोपुल्ल्या भुरग्यां पासत मागुया. आयतारा दिसाक आमच्या बापसाहेबाचे विनवणीन आयतारा दिसाक होली चायल्डहूड डे आमी पाळटा. पवित्र बाळपणाचो दीस. बापसाहेब बारीक हुस्केता भोव करून सोपुल्ल्या भुरग्यां पासत, जायत्यांक झुजांक लागून माय पायनात, जायतीं जोखमी आसात, जायतीं भुरगीं जल्मतांत तरेतरेच्या दुयेंसांक सांपडटात. ह्या पापसाहेबाच्या वावराक आमचो तेंको आनी पवित्र बाळपण होली चायल्डहूड हो वावर फुडें वचून केरीत भाशेन आयतारा दीस आमी मागतले. सर्वेश पौर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या, जेजूक गोवाय दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया आर 24 क्रिस्मोचे बोगलेक, पान 187, आर 24 पेज 187. क्रिस्मोचे बोगले दोनूय बाजूनी, क्रिस्मोच्या दाव्या उजव्या पावलांनी, क्रिस्मोचे सोरी सगळ्या सुवातांनी, क्रिस्मोची भोंवती चारूय वाटांनी, क्रिस्मोचे सोरी सगळ्या सुवातांनी, क्रिस्मोचे भोंवती.